देव बरो दिसती तुमकां सुमेस्तांक जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो करता. वय खालतेपण जेसू क्रिस्त तावन येता. कित्याक आमकां मेस्त्री एकलोच तो जेसू क्रिस्त. आमकां बाप एकलोच तो सर्गीचो बाप जावन आसा. आणि बापान आमचो इतलोय मोग केला की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें ओपून दिला. आणि जेजू इतलो खालतो जाला की बापान ताका व्हरतो केला. आणि ताचें नांव सर्व नांवां प्रास वर्तें करून आमकां दिला मनशा कुळाच्या त्या सोडवणे पासत आणि जेसू क्रिस्त आमकां खालतेपणाक व्हरती एक आदर्श जावन आसा. आणि जेसू क्रिस्त खालतो जालो वय बाप खालत्यांक कुरपा दिता. जो कोण गर्वी जावन येतात बापा लागीं गर्व्यांक तो कांटाळटा. देव थंयसर तांकां इन्कार करता. पूण खालत्यांक देव कुरपा दिता. जाकोबाच्या पत्रांत चॅप्टर 4:7 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. थंयसर देव आमकां खालत्यांक कुरपा दिता. वय देव खालत्यांक म्हळ्यार जेजूक ताणें कुरपा दिली. थंयसर क्रुसाच्या मरणा पर्यंत खालतो जावंक देवान ताका कुरपा दिली आणि तो कितलो खालतो जालो की आम्हा सर्वां पासत ताणें खालतेपण दाखयलें आणि तो व्हरतो जालो. कित्याक ताच्या मरणा उपरांत तो पुनर्जीवन जालो. बापान ताका पुनर्जीवनपण दिवचे वरवीं तो थंयसर व्हरतो जालो आणि बापाच्या उज्या कुशीक तो बसला आणि सर्गीचें दार ताणें उक्तें करून दिलां. आज आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्ताक कोण सकट मेस्त्री म्हणून वळखतात आणि जेजू क्रिस्ताक सोडवणदार म्हणून कोणे सकट स्वीकार केला तांकां तें खालतेपण देव कुरपा जावन दिता आणि ताच्या आत्म्या मुखांतर पवित्र आत्म्या मुखांतर तें खालतेपण आमचे भितर येता आणि तें खालतेपण मात्र आमकां जेजू क्रिस्ताक दाखोवंक जेजू क्रिस्ताक साक्ष करता. वय आज आयच्या काळार जेजू क्रिस्ताचे साक्षी नांत कित्याक आमी काल्ती जावंक तयार ना. जेजू क्रिस्ताचे आदर्श काणयो आमी तयार ना. जेजू क्रिस्ता थंय आसले आमी घेता. फारिसेवा परी आमी जेजू लागीं येता, मागणें केलां, उपास केला, दान केलां. आमकां तें जाय, हें जाय म्हणून संवसाराचें घेता. पूण जेजू क्रिस्ताचें खालतेपण घेवंक आमकां तयार ना. जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत खंयची संवसाराची वस्त न्हय. बगर जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक उमकाळूंक आयिल्लो आणि जेजू क्रिस्तान म्हाका सोडयलां ताच्या रगतान म्हणून घेवंक आमी तयार ना. ह्या संवसाराच्या त्या रिती नियमा प्रमाणे आमी जिवंक आशेता. पूण जेजूचें खालतेपण आमचे भितर कित्याक येना म्हळ्यार आमच्या तें उतराचें प्रकटन आमचे भितर जावना. जेजूक आमी खरो मेस्त्री म्हणून आमी काण घेवना. जेजू विशांत आमकां बोधन करचो तो पवित्र आत्मा आमचे भितर येवना. आनी कितें आमी नव्यान जल्मानांतल्या वरवीं आमी थंयसर अंधकारांत आसा. पूण जेजू क्रिस्त आज परत आपयता. जेजू क्रिस्ताक आमी पळोवया. कितें सकट पवित्र पुस्तकांत बरयलां त्या जेजूक आमी नियाळ करया आनी जेजूक सोदताना आमकां तो मेळटा. ताच्या उतरांनी तो मेळटा. सोदतल्याक तो मेळटा आनी सोदता आसतना तो मेळिल्ले वरवीं मात्र आमकां सर्गीचें राज प्राप्त जाता. कित्याक जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचेंच सस्नीक जिवीत जावन आसा. आमेन.